Jolly, I would request to present token of love to NRI Commissioner and Chairman of Goa State Traffic Committee, Advocate Naren Savekar, sir. Smita Gawande to give the token of love to Shri Mahesh Kumar Shahu, IRS Secretary Corporation. Teja Bodin to Pratima Dhon, President GCCI and member Goa State Coffee Policy 2026. Ringovi Naik to Shri Sanjay Amunti sir, Director General GCCI. Srikant Shirokar to Shri Vishwas Kadam, Deputy General Manager NABARD. Sorry, by mistake. Sir, Shri Sandeep Dharkar sir, General Manager NABARD. I would like to request Jolene to present the token. Then Gauri, I would like to present the token of love to Director Goa Institute of Public Administration and Rural Development, Shri Vasudev Shetty sir. Dr. Pradeep Sarmakadam sir, as a Member Secretary Goa State Biodiversity Board. Pramila Sawant to present the token of love to Registrar Associate Officer. Also to Shri Vishwas Kadam sir, Pramila, I would request you to give the token of love to Shri. Your presence has great value and significance to this occasion. We sincerely welcome you all. This initiative reflects the government's strong commitment to transform the cooperative sector into a modern, transparent, inclusive and growth-oriented ecosystem. So first of all, I would the first step that we will take about this program is to launch the Goa State Cooperative Policy 2026, which is not merely a document, but it is a roadmap for future of cooperative sector. It features stronger institutions, empowered members, better governance, and new opportunities in sectors such as agriculture, industry, services, and emerging areas. With this, I would request Honorable Minister of Cooperation and NRI Commissioner and Chairman of Goa State Cooperative Policy Drafting Committee, Advocate Naren Savekar sir, and other members to kindly launch the Goa State Cooperative Policy 2026. Masih lagi. Thank you. माननीय आमचे सेक्रेटरी माननीय आमचे सेक्रेटरी
श्री शंभूजी त्या बरोबर हांगसर एनआरआय कमिशनाचे चेअरमॅन आणि माजी खासदार श्री नरेंद्र सावयकरजी जे आमची पॉलिसी ड्राफ्ट करपा आशिल्ली ताचे चेअरमॅन दोनी तांणी फाटले 2 महिने 3 महिने काम केलें आसा. तशेंच TCIची चेअरपर्सन बाई प्रतिमा दोन, आमचे नाबार्ड बँकेचे श्री नायकर, श्री आमोणकर, नंतर मागीर विकास कदम, आमचे RCS श्री आपटे, सगळे माने आणि मिडियाचे मेंबर्स. चड वेळ घेवचे ना, ऑफकोर्स सर मुखार वगैरे चड वेळ घेवचे ना, पूण थोडक्यात एक म्हटल्यार सहकार से समृद्धी हो प्रयोग जो आसा पळय तो आमी खरें करतले जर जायत जाल्यार तातूंत भितर एग्रिकल्चरा बरोबरच कॉपरेटिव्ह मुवमेंट आसा पळय तो खूब मोठ्या प्रमाणात चलपाक जाय. फक्त ताजे नंतर हांव 1-2-3 फिगर्स सांगता की कॉपरेटिव्ह मुवमेंटाक म्हत्व कितें आसा म्हणटा तें, जेणे करून सहकार से समृद्धी आनी तोच मागीर आमचे स्वयंपूर्ण गोंय जे आसा किंवा आत्मनिर्भर भारत जे आसा पळय तातूंत भितर रोल मोठ्या प्रमाणात खेळूंक शकता. कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट म्हणजे हाती आयले नंतर ऑफकोर्स सादारणशे 15-20 वर्सां पयलीं एक आशिल्लो कॉर्पोरेशन मिनिस्टर, सादारणशे 2 वर्सां. पूण आतां परत 2022 जेन्ना म्हजे ताची संदी आयली, जबाबदारी आयली तेन्ना प्रामुख्यान स्टडी करपाचो जवळ 5-6 म्हयने जाले म्हाजे म्हटल्यार जाता. आनी थोडीशी मर्ग आशिल्ली अशें दिसता म्हाका. ऑफकोर्स म्हणजे अधिकारी भाव ते मानी करताले, थोडीशी मर्ग आशिल्ली आनी थोडेशें डायवर्सिटी जाल्लें वेगवेगळ्या पद्दतीन. आउटसोर्सिंग म्हणल्यार तें खूब मोठ्या प्रमाणात जालें ह्या डिपार्टमेंटान. आनी त्यामुळे विचार केलो आनी एक कामाक गती दिवपाक लागून एक पयलो स्टेप घेतलो तो म्हटल्यार सोसायटी जी आसा पळय, ऑफकोर्स अमित शाह जे आमचे आसा पळय तांणी कॉपरेटिव्ह मुवमेंटाक एक वेगळी दिशा दिल्ली आसा. इतले व्हडले फुडारी पूण सहकार खातें इस्टाब्लीश करना फुडें ताजो चार्ज तांणी आमच्या पंतप्रधानान सांगून आपल्या कडेन दवरलो. म्हणजे होम मिनिस्ट्री आनी एका बाजून सहकार खातें. तेजे वयल्यान लक्षात येता की होम मिनिस्ट्री बरोबरच तितकेंच म्हत्व तें सहकाराक दिता. आनी सहकाराची चळवळ आमी महाराष्ट्रांत पळयल्या, आमी कर्नाटकांत पळयल्या, आमी UPक पळयल्या. कितले मोठ्या प्रमाणात सहकार चळवळी साखर कारखाने आसुये, पेपर मिल्स आसुये किंवा डेअरी व्यवसाय आसुये, हे सगळे माध्यमांतल्यान हे सगळे मेजर स्टेट्स आसा पळय न्ही ते सामके प्रगती पथाचेर गेल्ले आसा. नंतर मागीर सबसिक्वेंटली इंडस्ट्रियलायझेशन जाल्लें आसा. पूण सहकाराचें मूळ जें आसा पळय न्ही हें पयलीं धरिल्ले कारणान महाराष्ट्रा, कर्नाटका ह्या राज्यांनी खूब मोठी प्रगती, इवन गुजरात ह्या राज्यांनी खूब मोठी प्रगती केल्ली आसा. गोंयय तातूंत फाटीं ना, पूण गोंयांत आमचे कडेन शुगर फॅक्टरी किंवा डेअरी मोठ्या प्रमाणात हांगसर चलूंक शकली ना आनीक तग धरूंक शकली ना. तर आमी पळयलें की मल्टीपर्पज जातीचो स्टेटस दिवचो म्हणून आमच्या सोसायटीक. आनी त्या अनुसार हो मल्टीपर्पज स्टेटस एक प्रमाणे एक सोसायटी घेत आसा. तर ताका थोडीशी जबाबदारी आसता की नवीन खंयचो वेवसाय सुरू करतले. पयशे जरी आसले जाल्यार नवीन वेवसाय सुरू करूंक जाय, त्या वेवसायान तग धरपाक जाय. आनी त्यामुळे हळू मल्टीपर्पज स्टेटस आसा पळय ते बरे सोसायटी घेतात. आमचे कडेन जवळ जवळ 176 सुमार सोसायटी आसा ज्यो आमच्या क्रेडीट सोसायटीज. ताचो एक ल्हानसो आंकडो तुमकां सहज म्हायती सांगता, प्रेसा दिली आनी म्हजे बरोबर सगळे जे दोस्त आसा तांकां दिली. तो म्हणजे आमचे कडेन 197 सॉरी 144 क्रेडीट सोसायटीज आसात. आनीक ह्या प्रत्येक सोसायटी ब्रँच आसा 5, 10, 15, 20 पिटिकेसाठी बँक आसा ताची 50 ब्रँच, जवळ 40 ब्रँच वयर जाली. आनी ते धरून आपण फक्त सिंगल एज अ बँक आंकडो धरलो जाल्यार 144 बँक्स आसा आमचे कडेन. आनी 2025 आनी एक सोशल प्रॉब्लेम आशिल्ले ते गोंयांत आनी अजून ते आसा. ते म्हणजे ते ह्या बँकेंतल्यान लोन दिताले आनी ते लोन मागीर तेजे रेगुलर परतफेड ह्या जायनाशिल्ली.
आणि त्यामुळे आयची घडी एक जर पळयलें जर जायत जाल्यार सादारणशे 10,000 केसेस कोर्टात आसात, चेक बाउन्स केसेस. काही कोर्टात फायल जाल्ले आसात, काही कोर्टात फायल जावना, पूण 10,000 केसेस आसात चेक बाउन्स. आमी एक निर्णय घेतलो की 2025 जानेवारीच्या नवीन जे कितें लोन घेतले पळय न्ही, ते लोन सगळे परतफेड प्रॉम्प्टली जावपाक जाय. आणि त्यामुळे जो मॅनेजर लोन दिता, जी बँक लोन दिता, ती तितकीच जबाबदार ते लोन रिकवरी करपाक. नाल्यार लोन दिलो सुशेगाद रावलो आनी कोलॅटरल सेक्युरिटी दिल्या पळय न्ही, ती आपूण अटॅच करतो म्हणून एक. नाजाल्यार लोन दितना चेक दितात आनी ते चेक मागीर जो मनीस 10,000 भरूंक शकना ताका 1 लाखाचो चेक, 2 लाखाचो चेक, 5 लाखाचो चेक बरोवप आनी घालप. ऑटोमॅटिकली चेक बाउन्स जातोच. आनी बाउन्स जावन मागीर ते सोशल प्रॉब्लेम तेंच्या फॅमिली भितर, त्या मनशाचेर कोर्टान केस, कोर्टान एडवोकेट करपाचे, नंतर मागीर ती पोलिसीन केस चलपाची, कोर्टान केस चलपाची, खंयचे वेळार केन्ना कोण भितर परत सांगूंक शकना, अशें प्रकारचे वातावरण आशिल्लें थोडेशें. आनी पळयलें की सादारणशे म्हयन्याक 4-5 भुरगीं जे आसा न्ही, म्हणजे लोनी जे आसा पळय ते रिजन पडटात. प्लस कोर्ट्स आर लोडेड वीथ दीस 138 डिसिप्लिनरी. ताजेर आमी निर्णय घेतलो की जानेवारी 1 तारखेच्यान 2025 जे लोन दितात ताची रिकवरी फुल्ली जावपाक जाय. आनी हांव सांगता, फाटले 1 वर्स आनी 3 म्हयने आमी हो प्रयत्न आमी कन्सिस्टंटली ताच्या खातीर एक वेगळो सेल केलो आनी कन्सिस्टंटली आमी जेन्ना ही रिकवरी केली पळय न्ही, हांव सांगता 19,706 लोन्स दिली, लोन अकाउंट्स 19,706. आनी लोन अमाउंट अशें करून 1,041 कोटी. आनी तातूंतल्यान एनपीचे अकाउंट आसले 19,000 अकाउंटांतल्यान फक्त 105 अकाउंट एनपीए. आनी एनपीचो अमाउंट जो आसा पळय न्ही फाटल्या 15 म्हयन्याक इज ओन्ली 65 lakhs, 65 लाखाचो सकयल. म्हणजे एक सोशल प्रॉब्लेम जे आमच्या समाजा भितर आशिल्ले, कोर्टांनी केसी चलपाच्यो, चेक बाउन्स जावपाची, प्रॉपर्टी अटॅच करपाची. आमचो सेल जो आसा पळय आरसीएस आनी सेल हांणी बरें काम केलें. आय वूड मेक अ मेन्शन ऑफ मिस्टर राजू, जेणे बरे पद्दतीन पर्सुएशन केलें. एखादी एनपीए जालो जाल्यार ते बँकेर वचून मेळप, ब्रँचेर वचून मेळप आनी जे मंडळ आसा त्या मंडळाक पयलीं मोटिवेशन दिवप की हें जावपाक जाय अशें म्हणून. आनी ते पद्दतीन आय वूड से, म्हणजे म्हजें स्वताचें मत अशें आसा, वन ऑफ द बेस्ट सेल विच इज फंक्शनल इन दीस आरसीएस डिपार्टमेंट इज नो एनपी. सामकी बरी पद्दतीन काम करता. कारण एनपीए जालो ना म्हणजे जाता कितें, बँकेचे खुबशी हेडीक आसा पळय आमच्या कॉर्पोरेट डिपार्टमेंटाची ती खूब येता. एक दुसरें, आमच्या आरसीएसान येतरी फकत पयलीं चालू आशिल्लें नाशिल्लें, एनआयसीच्या माध्यमांतल्यान 24 सुमार सॉफ्टवेअर्स आमी लॉन्च केल्ले आसात. त्यामुळे बहुतेक करून अशें जावंक शकता की आरसीएस डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही, एखादी 2 किंवा 3 किंवा हांव पयलीं 1 नंबराचें म्हणना, 3 किंवा 4 नंबराचे आसतले. ऑल सर्विसेस आर ऑनलायन. म्हणजे ताजो सुद्दां रिपोर्ट जो म्हजे कडेन आसा पळय न्ही, तो रिपोर्ट की सोसायटीचें रजिस्ट्रेशन जें आसा पळय न्ही, जवळ जवळ 608 सुमार सोसायटी रजिस्टर जाल्ले आसात ऑनलायन. कोणेच फिजिकली येवपाची गरज ना. आमच्या डिपार्टमेंट जवळ जवळ ऑफिस आसा पळय न्ही, जवळ जवळ तेंच्यांनी ऑनलायन करपाक जाता, थंय वचून सुद्दां गरज ना, घरांतल्यान करपाक जाता. नंतर मागीर ऑडिट जे आसा पळय न्ही, ते ऑडिट रिपोर्ट सुद्दां ऑनलायन फायल करपाक जाता. इन शॉर्ट सांगपाचें म्हटल्यार ते हर एक सर्विसीस जे आसा पळय न्ही आरसीएस डिपार्टमेंटाची इट इज पूट ऑनलायन. आनीक ताका लोकां कडल्यान रिस्पॉन्स सुद्दां तसो बरो मेळटा. म्हणजे हांवें आतां सांगलो तशें की ऑनलायन रजिस्ट्रेशन जे आसा पळय नवीन सोसायटी, हावसिंग सोसायटी किंवा सर्वीस सोसायटी, त्यो जवळ जवळ 608 सुमार नवीन ऑनलायन रजिस्टर जाल्ले आसात. नंतर मागीर ऑडिट रिपोर्ट पळय न्ही 185 सोसायटींनी ऑनलायन ऑडिट रिपोर्ट फायल केल्ले आसात. म्हाका एक लक्षांत घालून दिसता तें अशें की फायनान्शियल एसिस्टन्स घेवपाचो म्हणजे आरसीएस डिपार्टमेंटा कडल्यान फायनान्शियल एसिस्टन्स जाय. त्या संबंधी केप्यां तालुक्यांतल्यान 14 एप्लिकेशन्स ऑनलायन येयल्या आमचे कडेन. केप्यां सारक्या सामको असो दुर्गम असो गांव तालुको, त्या तालुक्यांतल्यान ऑनलायन आमचे कडेन 14 एप्लिकेशन येवप म्हणजे तो झोन जो आसा पळय न्ही, त्या झोनाचे कोण इंचार्ज आसा पळय न्ही ताका अप्रिशिएट करता की येस बरें काम कितें तेंच्यान जालां अशें म्हणून. अशे पद्दतीन जवळ जवळ 24 सर्विसीस जे आसा पळय न्ही 15 मे पयलीं हे केल्यो आनी आज 9 आतां लॉन्च करतले आमी. तर त्यो 9 सर्विसां पळय न्ही त्या लॉन्च करतले. तिसरें एक बरें पावल घेवपाचें तें म्हटल्यार
आम्ही 3 MOU साइन करतात. एक आमचो सरमुखाचे कडेन एनवायरमेंट ह्या तत्वाचे कशें आमी कॉपरेटीव मुवमेंटांतून सगळे जावंक शकतले म्हणून. नंतर गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स लक्षात दवरून की गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्सा कडेन आमकां तांचे रिसोर्सीस नंतर ह्युमन रिसोर्स तांचे मेळटले आमकां, म्हणजे रिसोर्स पर्सन्स मेळटले आमकां, जेणे करून आमचे युथ्स आनी म्हणजे महिला जे आसा पळय म्हणजे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हांकां ट्रेन करून कशे पद्दतीन तांचें प्रोडक्शन आमी वाडोवंक शकतले. रुरल प्रोडक्शन जे आसा पळय लोकांचें तें प्रोडक्शन सेल्फ हेल्प प्रोडक्शन वाडोवंक शकतले आनी तांकां मार्केटींग खूब म्हत्वाचें मार्केटींग. आनीक म्हजी विनंती आसा की ऑफकोर्स बरेच वेळ MOU केले वतात पूण MOU केले नंतर ताचो फॉलोअप आसना. तर जशें हांवें आतां NPA म्हटलें नो NPA अशें म्हटलें आनी म्हणून हांव ते वगैरे रावना घरा कडेन. तर ताचो फॉलोअप दर 15 दिसांनी दर म्हयन्याक घेतो आनी सो हांवें खूब प्रावडली से आनी हांवें सांगता तुमकां NPAचे आमचे परफॉर्मन्स जे आसा पळय इट इज वेल एप्रिशिएटेड एट दिल्ली लेवल. ताणें म्हटलें की खंयच्याच राज्यान अशा प्रकारची NPA इम्प्लिमेंटेशन करूं ना तें गोंयांत केल्लें आसा. बेस्ट प्रॅक्टिसस म्हणून जो तांचो बुकलेट येता तातूंत भितर ती नोट्स जाल्ली आसा. म्हणजे कितले लेवलाचेर आमचें काम जें आमचें सगळ्यांचेंच काम जें आमी एप्रिशिएट जाल्लें आसा. तर MOUच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां आमकां आज जेन्ना आमी सायन करतले MOU तेन्ना तें काम सुद्दां आमकां म्हाका दिसता की त्याच पद्दतीन म्हणजे फॉर एग्जाम्पल आज सकाळीं हांव शेतांत गेल्लो थंय गेट बसोवपाक होती आनी थंय शेतकाऱ्या भितर चर्चा जाताली की उकडी तांदळाक रेट कितें आसा काय म्हणून. कोण म्हणटा 70 रुपया तांदळाक 80 रुपया. तर 80 रुपया 90 रुपया 100 रुपया जालेच पूण होच जर तांदूळ एक्सपोर्ट केलो जर जाय आनी तुमच्या एक्सपोर्टांतली पण प्लस हांव सर मुखार हे करता विनंती सजेशन करता की हो तांदूळ जर इंग्लंडा सारक्या युरोपा सारक्या एक्सपोर्ट जालो जर जाय जाल्यार ताका 200-250 रुपये किलो अशे प्रकारे ताका रेट मेळूंक शकता. आनी त्या मध्ये जेन्ना ही रेट मेळटली पळय न्ही तेन्ना शेतकारी म्हणजे सोसायटीत तांदूळ मेळटाच म्हणून शेतकारी थोडी शेत रोयना पूण ही रेट मेळ्ळी जर जाय की तांकां अवेलेबल केली जर जाय जाल्यार सगळे शेतकारी शेत रोवपाक लागतले. कारण बशिल्ली कडेन तांकां वर्साक 2 लाख 3 लाख 4 लाख अशें करून कमी येवंक शकतलें प्रोवायडेड वी डेवलप इ सिस्टम टू एक्सपोर्ट उकडो तांदूळ म्हणटा पळय न्ही टू युरोपियन कंट्रीज आनी पर्टिक्युलरली चड करून पोर्तुगल किंवा इंग्लंड ज्या जाग्यार आमी गोंयकार रावतात. कारण गोंयकाराक ते उकडे तांदळाचे दनपारचे सकाळची पेज आनी दनपारचे शीत गोंयकार म्हणून बसताचे आनी ते म्हणून ही लायन जी आसा पळय न्ही ती आमी मातशी घट धरपाक जाय आनी एक्सपोर्ट आसा पळय तो वाडोवपाक जाय. ऑफकोर्स म्हणजे सरमुखार जे आसा म्हणजे त्या फिल्डांतल्यान चड लक्ष घालपी आनी कॉम्पिटंट ऑफिसर आसात. हांव तुमकां ते हेका म्हणटा समाधान मेळपाक जाय म्हणून म्हजी स्वताची एप्लिकेशन आसा की अशें पद्दतीन काम जालें जर जाय जाल्यार आमच्या MOU आमी सायन करतले पळय न्ही ताका एक बरें अशें फल जें आसा तें येवंक शकतलें. तिसरो मुद्दो जो आसा पळय न्ही तो ही पॉलिसी जी सेंट्रल गव्हर्मेंटान घेतिल्ली आसा त्याच अनुरूप आमी आमची पॉलिसी करपाक जाय तशी प्रत्येक स्टेटीक सांगिल्लें आसा. म्हणजे आमी अशें चिंतन करता जाल्यार जनरली साळीकराचें नांव आयलें की चेअरमॅन तांकां जबाबदारी दिवची आनी म्हजे वयर भार तुमी कमी केलो आनी त्या बद्दल मला पासून ते बरें म्हणटा. सुंदर ताणें बुकलेट जें आसा पळय न्ही बरोबर तातूंत ज्यो ब्रॉड लायन्स जाय आमकां ही पॉलिसी बरे पद्दतीन मुखार व्हरपाक तर ते ताणें बरें काम सादारणशें 2-4 म्हयने भितर हें केलें आसा आनी त्या बद्दल तांकां मला पासून देव म्हणटा आनी तांकां विनंती करता की ह्या संबंदी तुमी आपले विचार मांडचे. थँक्यू सर. गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह पॉलिसी जी आता लॉन्च जाल्या ती जे गोंयांत पयलेच फावट अशा पद्दतीची कोऑपरेटिव्ह पॉलिसी जी आसा गोंयच्या एकूण कोऑपरेटिव्ह मुवमेंटा खातीर आनी अशी ड्राफ्ट जाल्ली आसा आनी ती सगळ्यांच्या मुखार दवरता. खरें म्हणजे आमकां सगळ्यांक जी कमिटी आमची आशिल्ली त्या कमिटीक आमचे कॉर्पोरेशन मिनिस्टर श्री सुभाष भाऊ शिरोडकर हेणे आमकां सगळ्यांक जी संदी दिली तेका लागून पयलींच म्हणजे तेंचे खरें म्हणजे आभार मानता. म्हजे बरोबर ही कोऑपरेटिव्ह पॉलिसी ड्राफ्ट करता आसतना तेन्नाचे कोऑपरेटिव्ह सेक्रेटरी आशिल्ले श्री अकिलूर रहमान ते आशिल्ले. त्याच बरोबर मिसेस प्रतिमा धोंड ह्यो आशिल्ल्यो GCCIचे प्रेसिडेंट आसा आनी त्याच बरोबर गोंयचे एकमेव वुमन्स कोऑपरेटिव्ह सोसायटी आसा तेजे ते चेअरमॅन आसा. त्याच बरोबर श्री संदीप धारकर नाबार्डाचे GM आसात. रघुवीर वस्त सहकार भारतीचे रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून आशिल्ले आनी त्याच बरोबर ऑफकोर्स आमकां सगळ्यांक ह्या सगळ्या हातून आमच्या बरोबर आशिल्ले ते म्हणजे आमचे RCS श्री आशुतोष आपटे हे आशिल्ले. आनी एकूण हेच्यो 6 मिटिंगो जाल्यो ह्या कमिटीच्यो
आणि प्रत्येक मिटींग एकूण 3-4 वरांची अशी मिटींग जाली, तातूंत डिटेल डिस्कशन जाले सगळे